हॅलो नमस्कार, कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलला तुमचं समेस्तांक स्वागत. आज एक नव्या जाग्याक न्ही पोरण्या जाग्याकच वेता हांव. आनी थंय कित्याक वेता म्हणून आतां थोड्याच घड्यांनी तुमकां हांव सांगता. उळया कुद्र्याक आमी येता परतून एक फावटी. उळया कुद्र्याक कित्याक उद्देश नवोच आसा, कारण नवेंच आसा. आनी म्हज्या फाटल्यान पळया दोग जाण कितें गी भोंवन हाडण्यात आसात, व्हडलो बॉक्स आसा तांच्या हातांत. सो तुमकां ल्हान सोकलू हें कितें म्हूण सांगा, कितें गे आमी हाडून आयल्या उळया कुद्र्याक. थोड्याच घड्यांनी आमी त्या कशेन वचून अनबॉक्सिंग करता आनी थंय कितें आसा म्हणून तुमकां सांगता. फीडबॅक मेळ्ळें आमकां, बरें फीडबॅक म्हळ्यार मेनी एप्रिशिएटेड दॅन अदर व्लॉग. मस्त घालून थारले आमी, बट फॉर दीस वी हॅड ग्रेटर रेस्पॉन्स मेनी पीपल. मागीर बिकॉज न्यू प्लेस मँगलोर आसून तांकां कळीत नातलें, सो मेनी सेड इट्स अ नायस प्लेस टू गो आवट, वी वील कम ते एम्परा म्हणून. अँड मेनी ऑल्सो एक्सप्रेस तांणी केलें म्हळ्यार आमकां, तुमचें दैर जावी, तुमचें खाडी जावी, उदकान गेल्यात, थंय गेल्यात, थंय गेल्यात, फाटी आयल्यात न्हय ते एम्परा म्हणून. बट वन ऑफ दॅम रेस्पॉन्डेड सेईंग फादर व्हिडियो वॉज व्हेरी गूड, व्लॉग वॉज व्हेरी गूड, रियली एप्रिशिएट दॅट. बट हांव म्हणटा केलें म्हळ्यार तुमकां एक थंय लोक इतलो पाशार जाता रिस्क ते देखून लायफ जॅकेट्स आय वूड लायक टू स्पॉन्सर म्हणालो. आय वॉज हॅप्पी वीथ दॅट बिकॉज ऑफ दॅट पीपल आर गोईंग टू गेन समथींग पळय. सो तो म्हणालो आय वील ऑर्डर 8 वडांक आनी 4 भुरग्यांक ऑर्डर करता. तांणी घालीचे कितें म्हळ्यार केदाळ कितें जाता कळना. पोर काल जाल्यार त्याच दिसा 2 दिसां पयलीं जाल्ल्यान काले म्हळ्यार गणपतीक व्हरताना शिवमोगा गे खंयी तांचें राउंड आसलें, तें बोटी बोटी भशेन आसलें पळय, तें बुडलें. कितले 12 जन कितें मेले तातूंत, सो न्हयत स्विमींग वताले ते मेले. त्या देखून देन हांवें म्हळ्यार ताका तुमी येतात न्ही, तुमी आयिल्ले ते धाडला आमी दिया तांकां म्हणून. तो म्हणालो आय एम कमींग इन डिसेंबर, ते दुमस रागचें कित्याक, आजूच ऑर्डर करता आयिल्ले ते क्षण दिया म्हणालो. तशें दॅट्स वाय वीथ आवट ऑफ आतां पोर आमकां पावलें, ताचे मागीर डॉक्टरान टेस्ट आनी पुरो केलां ताचें ऑल द जॅकेट. सो दॅट्स वाय वीथ आवट ऑफ गिवींग इट टुडे. उदकान ती पुंगता आसतले जाय जाल्यार पुंग उदकान पडल्या मागीर पुंगता गी म्हणून. फादर ते आमकां हे लायफ जॅकेट दिल्लो, ताचें नांव जावन आसा रोशन पिंटो म्हणून. रोशन पिंट गांवान रुजायचो, पूण मस्त वर्सान तावन बेंगलोर TCS टाटा कन्सल्टंट सर्वंट सर्विसीस तातूंत थंय काम करनासा. सो ताणें आमकां दिलें आमी काम करया, ताका व्हिडियो कॉल करया आनी ताचेर उलया तो कितें म्हणटा पळया. हॅलो रोशन, गुड इवनींग. गुड इवनींग, तुका मस्त देव बरें करूं. तुवें एक व्हिडियो पळोवन हांगासर उदार म्हणान आमच्या लोकांच्या बऱ्यापणा खातीर हे लायफ सेवींग जॅकेट आमकां दिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटा. आनी वो उळया कुद्रो पावर उळया मिन्स लेफ्ट ओवर उळिदा तूं कन्नडान. हे हय लागीं लागीं 300 वर्सां जावन हांगा आसा, न्हंयच्या मोदेंत आसा, आच्या नेत्रावती न्हंयच्या मोदेंत आसा. आनी हांगा तावन हांगा 1960 तावन परंगीपेटे तावन कापुचीन पाद्रे आबू हांगा ह्या लोकांची सेवा करूंक येताले. कित्याक म्हूण सांगल्यार वो कुद्रो सांत आंतोनीसो वाडो वो तो पोजीर पिरगजीसो तो, पूण तिशीन तावणी उदक आसल्यान पोजीर पिरगजीचे पाद्रे आबू युगार हांगा येनातले.
त्या देखून फरंगी पेट्याक खंय तंत हांव न्हू थंय तो पदऱ्या बेताले येवन मागीर एक हांगा ल्हानशें एक गोवळ गेल्लो एक चापूल बांदिल्ले तें मुस्त वर्सान तशेंच उरलें. ताच्या मागीर हांव 2013 हांव न्हू फरंगी पेटे आयिल्लो ते फाटल्या 9 वर्सांनी हांगा येवन हांगा सुमार तुमी पळयलां आसतलें पोर व्हिडियो चड उपरा इगर्जेचें वय हांगा एक हॉल घालें इगर्ज घाली मागीर बाळोजेजीचें श्रायन केलें. ताच्या मागीर एक पोरूंच्या लॉकडावना वेळार मार्गान म्हाका येवंक जायनाटलें पूण हांव म्हाका बोटान येतालें फरंगी पेटे आनी येवन आमीच एक 40 फीट हायटाची एक गांठीची तोर गेली हांगा ती आमच्याच लोकांनी आमीन ती हांकर कोणा एकलो काल एकलो बारबेंडर मात भायर थांबून येतालो ताच्या मागीर पुरो आमचेंच काम तें फुल्ल वय ताच्या मागीर हांगासर लोक पुरो दुबळो मात हांगा 38 फॅमिलीज आसात पूण तांणी पुराय की न्हंय उतरोणच आसा थंय हरियकाकी भुरग्यांनी इस्कॉलाक कापितानीक ना जाल्यार हांगा एलोसियस कॉलेजीक ना जाल्यार हांगा पदवा कॉलेजीक आनी पुरो वचून येयलेले शिकल्यात. ताच्या मागीर ते थोडे भायर गेल्ले आसात भायर गेल्ले मागीर भायरच गेले हांगा तोंड कित्याक म्हळ्यार हांगा ट्रान्सपोर्टेशन ना न्हय तशें हांवें फाटल्या 5-6 वर्सां हांव न्हू ह्या न्हंयक 800 फीट लाँग आसा ती न्हंय ताका एक स्कॅरफोल्डिंगा टायपार लॉक सिस्टमार एक सोंको घालचो आमी तो सोंको 8 म्हयने येता आमकां ताच्या उपरांत जून एंडाक आमी काडटा काडटा म्हळ्यार मागीर आवर आनी पुरो येताना तो ओळण चलता पळय चलता वय मागीर 2018 आमकां ही प्रगस करून दिली बिस्पान वय आनी हांव तो विगार आतां मार्गार हय तशें हांगा ह्या लोकांची इल्ली सेवा करून लोक म्हळ्यार लोक आतां पुरो प्रगतीचें पुरो लोक लोकांक वांटून दिला ते करतात वय हांव म्हळ्यार हांगा रावना रावना म्हळ्यार म्हाका थंय गोंयान तसो उडयलो हांव वय थंय रेस्पोन्सिबिलिटी आसा त्या देखून राती हांवें थंय येचें तरपटी सकाळीं धांवन सांजेर मुसर आसता हांव काम आनी पुरो आसल्यार ना जाल्यार हांगा हप्त्यांत 2-3 फावटी मिसां आहात वय एक सांतांतोनीचे 9 मंगळार ब्रेस्तारा बाळूक जेजूचे ताच्या मागीर सांतांतोनीची 13-9 वेळार पुरो हर एक दीस सदांय मीस आहा बाळूक जेजूचे 9 दिसांचे हांगा सदां मीस आसा ताच्या मागीर मोंती साहेबिनीच्या फेस्ताक 9 दिसांचे हांगासर 9 आसा रिएप्ट येता मागीर खरेंच मात रियका शुक्रारा आनी बुधवारा हांगासर मीस मागीर कुर्साची वाट तशें पुरो आसा आनी हांगासर लागीं लागीं 12,000 आमी इंटरलॉक गेल्ले आमी पुरो ते दोनी राडचे हांगासर हाडलें ट्रान्सपोर्टेशन काय येना हरियकी खांद्यार ओन हाडिचे तशें हरियका भुरग्यांत रावन वडा मुसोरी न्हंय कडेन रावन आमी लायनीर रावन पुरा हे इंटरलॉकांनी हाडून घालून हांगा पुरो डेवलॉपमेंट पुरो इल्लें केलें आनी बरो जागो एज अ नॉन पोल्युटेड एरिया वय बरें एक बरो जागो आनी सायलंट आनी पुरा हांगा वय ग्रीनरी आनी आसा हांगा रेतीर गुरू आनी पुरा येवयात पूण जिवंक मात बुती आनी येवचें पडटा हांगा कित्याक म्हणून आमी रांदिना आनी लोकांनी हांगा रांदून दिवंक तांणी पुरो भायर सावन हाडिचे पुरा तांकां वय शुअर शुअर वेलकम मोस्ट वेलकम वय रोकडा सगळे घर मिले दाखोवन घेवन या तुमी हांगा वय वय एकल्याक मात न्ही पूण आनी पोर करताना म्हाका दिसता ही गरज ओपन करून भितर पळोवना भितरय बरें केलां आमी लायटांनी पुरा घालून हें करून आनी पुरा तेन्ना साक्रिस्त्यांनी पुरा करून पुरा ऑलमोस्ट मागीर हांगा एक बांक आनी पुरा दवरल्यात आमी सिमिटीचे काँक्रिटीचे ते आयिल्ल्यांक बसूंक कित्याक म्हळ्यार नाल्यार हांगा एक स्टेज आसा त्या स्टेजीर बसतात कोणी लोक आनी पुरा येता भुरगीं आनी पुरा पळय देखून हांगा एक बांक आनी पुरा रुखां म्हळ्यार दवर न्हू इल्लेशें डेवलॉपमेंट केलें वय क्वेश्चन फादर सांगो करूंक वाय गोवर्मेंट कोणी पॉलिटिशियन्स कोणी बिस्प कोणी तशें आर्च बिशप तें गोवर्मेंट काल्या म्हळ्यार हाडलें फाटल्या 60 वर्सां हांव न्हू ह्या लोकांक एकल्याकच वोट गेल्लो आनी ताणें आमकां कांय करूं ना वय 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 ताणें कांय करूं ना ताच्या मागीर आनी एक कितें म्हण सांगल्यार हांव ट्राय करनासलो इल्लें इल्लें मागीर म्हज्या मतीक आयलें जर तर सोंको केलो जाल्यार ह्या लोकांक गॅरंटी दुसरे पुरा येवन आनी पुरो आनी हांगा रिसॉर्ट करून आनी कालें करून पुरो येवन उळया लगड काडटात त्या देखून आनी आमच्या लोकांक भद्रती आसची ना म्हणून हांव चिंतता वय वय अनेक सायडी जावंक रावता ती भुरगीं आनी पुरो आसल्या रे वट जाता वय थोडे वय साध्य आसा तशी पूण आतां कालें म्हणटात म्हळ्यार एक 8 म्हयने तो सोंको करून पळय ती म्हणटात फादर तुमी पयली आयल्यार आमी वेती नाटल्या भायर म्हणून कितें म्हळ्यार काली तांकां 3 म्हयने मात एक बोटीर आमी तिशी निशेन वचचें पडटा
ना जाल्यार सोंक्यार आराम मस्त लोकांनी प्रांगा येता मात वय आनी आमी तो सोंको मेंटेन करूं मस्त करचीचे पडटा हर एक वर्सा ताका बोटीच्या पोंदा तो कॉस्टलेस्ट पेंट दिता पळय तो आमी दिता मागीर त्या आका सोंक्याक पुरा तें हें पुरो आसता भायर तें वय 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 तशें आमकां कॉस्ट मुस्ता ताका हांवें सुरू करताना लागीं लागीं 12 लाख करशिल्या ताका पुरा कोणे कोणे फ्रेंड्सांनी कोणे म्हज्या वळखीच्यांनी तांणी आनी मागीर दायजी वळडाकणी पुरो हांव गेल्लो उलोवंक आनी पुरा तांणी पुरा म्हजें इल्लेशें आयकोण इल्लें कुमक आनी पुरा केल्लें आसा तशें पूण आतां हर एक वर्सा आमकां कांय जाता म्हळ्यार थोडे कडेन गुंड पडटा थोडे कडेन रेंव चड पडटा उणी पडटा त्या जाणा आमी थोडे खांबे खात्रीचे पडटात करचीचे पडटात वेल्ड करचे पडटात मागीर परते पुरा हें दिचे आनी पळी तशें म्हणटा आसतना कॉस्ट मस्त आसता पूण आमी कांय करता म्हळ्यार लोकांक 15 रुपया आमी टिकेट दवरल्या इगर इगर्जेच्या नांवार तांतू इल्ले आमी पयशे कलेक्ट करून ते पयशे तांतू मेंटेनन्स करता आमी हें वय मागीर दिसाक आमची इगर्ज इतकें ओपण आसना म्हळ्यार हांव आसना न्हय त्या दिवस कोणाक एक बरें बाळू जेजूचें श्रायन बांदलां हांगा ते कोणाक मस्त हिंदूंचे आनी पुरा येतात तें आमच्या वय आमच्या भारताच्या संस्कृतीक प्रकार बांदला हांवें भितर येताना घांटांनी पुरा मारूंक वय वय भारताची संस्कृती हिंदू टॅम्पल्स आनी पुरा आसात पळय त्याच्या प्रकार म्हळ्यार हांगा दुसरे हिंदूंचो लोक आनी पुरा येता तीं पुरा येवन ओमते पडचे घंट मारचे आनी पुरा इल्ले करतात म्हणणे डिवोशन आसा हांगासर वय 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 तशें तुका मस्त देव बरें करूं आमी मागता तुमचे पसून आमचे बाजाराचे जिवीत मागूंक जायते काम आमी आसचें दुसऱ्या खातीर मागूंक रेडविन पिंटो ओके ताणें कॉंग्रिगेशन आनी सिस्टांचें कॉंग्रिगेशन आनी पुरा स्थापन केलां मस्त आहा तो सिस्टां आनी पुरा वय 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 आनी न्हंयच्या त्या पुलतडी गेल्यार थंय नऊ काणी पुरा जाता बरें बरें हें आसा थंयसर वय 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 ओके थँक्यू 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 सो मच ओके या शुअर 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 येस थँक्यू रोशन टेक केअर बाय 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 लायफ जॅकेट सगळी तांकां दिल्यात आमी आतां आमचे कॅप्टन आसा दोग जाण तांकां लायफ जॅकेट घालनंच तांकां पिशीन आमकां सोडूंक सांगला आमी घालूं ना पण आमचे कडेन ना ते तांचे कडेन आसा देखून तांकां आतां घालून तांचे सांगात आमी येतो ही स्पॉन्सर केल्ल्या रोशन पिंटोक देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आतां आमी त्या कुशीन येता थंय वचून मागीर परतून तुमच्या लागीं उलयता बरें सो आमी ओळ्या कुद्र्याक वचून पदराबाग मेळोन तेंच्या लोकांक मेळोन जॅकेट पुरा दिल्यो आनी आमकां खुशी जाता कित्याक म्हळ्यार आमी केल्ल्या ल्हानशे व्हिडियोक एक बरें रेस्पोन्स मेळ्ळां
मस्त जाण आतां समर्जन पाद्र्या बी हांगासर आयिल्ले खंय आमकां खबर मेळ्ळी आमकां बरें खुशी कित्याक ल्हानशें एक आमी काम केल्लें आनी जायते जाण हांगासर आयिल्ले हांगा तावनय आतां बँगलोर तावन एकलें मानेस्तान आमकां ही लायफ जॅकेट दिल्ली रोशन पिंटो तांकां देव बरें करूं अशेंच आमचे व्हिडियो पळयत रावा कार्मेल किरण यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करा जर तुमी करूंक ना जाल्यार आनी जायत्या जाणांक हो व्हिडियो तुमी येदोळसो धाडना आसात म्हणून आमी जाणव आनीक सडी जाणांक धाडा आनी आमचे सांगात तुमी रावा आमच्या तेगांच्यान आमी देव बरें करूं देव बरें करूं हें कळालें.